आपले निरंतर विनवणेन ल्हान असर्यांक कर आमच्या गरजे आकांतांनी पावच्या पद्वाच्या सांत आंतोनीची वार्षिक महापरब केरेकट्टेच्या लोकांमगाळ 500 2026 जुनाचे 13 ब्रेस्तरा वडा धाबाजान संभ्रमता। त्या दिसा सकाळी 10:30 वरार फेस्ताचे संभ्रमीक मिसाचे बलिदान उडुपी दिएसीसो बिस्प अधिक मनाधिक दोतोर जेराल्ड आयझक लोबो भेटयतलो। सांजेर 4 वरार आराधन आणि कन्नडा भाषेन मिसाचे बलिदान शिवमोग्गा दिएसीसो बाप स्टीवन डेसा भेटयतलो। या फेस्ताच्या संभ्रमांक तुमकां हांव बाप सुनील वेगस 500 रेक्टर मोगाचे आणि वत्तायेचे आपोवणे दिता। फेस्ताक हजर जावच्या सर्वांक जेवणांची मांडावळ आसा। कुटुंबा समेत येवन फेस्ताच्या संभ्रमांत वांटो घेया। संताचे मजतीन मेळिल्ल्या सर उपकारांक देवाक अर्घां दिया आणि देवाचे कृपे आशीर्वादांनी भरा। सोम्या तुझ्या या मंदिरा जमल्या भेटोच्या बलिदा स्तुती तुझी गायतावा मी उर्बे नादा भक्ती उर्बे नादा मुगाळ बापूय तो आमचो पाठय आधार तुझो विघ्ना अनवार राखसो लाभय सांगा तुझो सोम्या तुझ्या या मंदिरा जमल्या भेटोच्या बलिदा स्तुती तुझी गायतावान तुर्पे नादा भक्ती नुर्बे नाना। बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं। तुमच्या सोवे आसो। मोगाळ भावान आणि भयणीनो, सांत आंतोनीची जिणी आमी पळयली जाल्यार ताका अनुभव करियेत आसली ती सगळी ग्रेस्काय आसली। एका बंदरा कुशी आसलेल्या त्या जाग्यार तो जल्मल्लो आणि वाडुल्लो म्हळ्यार जायत्या वाणिज्य चटवटिकेक ताणें जियोवचो जागो फामाद जाल्लो। जायतो वेवहार थंयसर चलतलो। अनुभव करूंक जायती कुशलाय थंयसर आसली। कुडीच्या कुशलायेक पोटाच्या कुशलायेक जें कितें करियेत तें सगळें ताच्या जाग्यार ताच्या मुखारच म्हणल्यार बरें आसलें। पूण मोगाळ भावान आनी भयणीनो, सांत आंतोन त्या कुशी आकर्शीत जालो ना। बदलाक तो आकर्शीत जालो त्या देवा कुशी ताच्या वाटां कुशी आनी त्या देखून ताणें सगळें सांडलें देवाचो पाटलाव केलो, जेजूचो पाटलाव केलो आनी ताच्या जिणयेंत ताणें दाखयलें मनशांक हें असाध्य पूण देवाक तें साध्य। आमची आशा आमची खुशी ताचो पाटलाव करूंक ताचो मोग करूंक आमकां आसची ती आमी ताचे समोर उसारता आसतना आनी कतकते उर्बेन आशेन ताचो आधार मागता आसतना देव ताचो आधार दिता, ताची कृपा आमकां दिता
आनी जें कितें आमचें तें असाध्य आसलेलें तें तो ताच्या कृपेन साध्य करता. त्या देखून मोगाळ भावान आनी भयणीनो, आयचें हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना ह्या मिसाच्या सक्रामेंता मुखार ती कृपा तो दिवंक आशेता. तर ही कृपा ताचे तावन आमी मागून घेवया. हे कृपे विणें आमी कितेंच करूंक शकना म्हळें ओळखून घेवया. हांवें कितेंय करीत जाल्यार देवा ही कृपा म्हाका तुजे तावन गरज आसा आनी ती कृपा ह्या पवित्र बलिदाना वेळार म्हाका दी म्हणून मागून हें पवित्र मिसाचें बलिदान भक्तीन भेटोवच्याक आमकांच आमी आयतें करया. मोगाळ भावान आनी भयणीनो, हे पवित्रतेन फावो ते परी वांटो घेवच्याक आमची पातकां ओळखून घेवया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणींनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडांत विसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच हांव कुवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां भुगसून आमकां ससनांच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकूळट कर, सुमिया काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, सुमिया काकूळट कर, सुमिया काकूळट कर. महिमा देवा उसर्गी आनी शांती ताच्या इष्टांक संसारे. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया, सर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासा तुझ्या तर वैवा बापासो आमी तुका वाकणता. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पुता. सोम्या देवा देवाचे शेळये तूं संसाराचे पाप काढताय. आमची काकूळट कर. तूं बापाच्या उजराक बसलाय. आमचे मागणे मानून घे. कित्या पवित्रज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमे. जेजू क्रिस्ता, जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन, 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 आमेन. प्रार्थुया.
सर्वेस्परा ससनांच्या देवा तुवें पदवाच्या भाग्यवंत आंतोनीक कर्या बाबरताचो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे आकांतांत आसलेल्यांचो तिरास्रो करून दिलोय. ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळूं. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सोबें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवड चलयता ससनांच्या ससनांक. आमेन. साम पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांतले वाचप. भोव मोगाच्यानो तुमकां मेळोंक असले कृपा विशयांत सांगून दिला प्रवाद्यांनी ह्या मुक्ती देण्या विशयांत चेत्रेन विचार आनी सोदना केल्ली. क्रिस्ताच्या कश्टा विशयान आनी ताच्या कश्टा नंतर ताका मेळची आसली महिमे विशयांत क्रिस्ताच्या आत्म्यानंत ताका दाखोवन दिल्लें. हे सगळे खंयच्या वेळार आनी कोणा विशयान घडतले म्हणलें ताणें सोदून पळयलें. ताचे पासत न्हय बागार तुमचे पासत ताका प्रवाद करून सांगचें काम दिलां म्हणून देवान प्रवादान कळीत केलें. ताणें सांगलेलो तोच संगती आतां सर्गीतावन आयलेल्या पवित्र आत्म्याच्या पदवेन तुमकां सुवार्ता परगट केल्ल्यांनी तुमकां कळीत केल्लो. तो प्रत्यक्ष जाल्लो पळोवन देवदूत लागून आत्रेकता. ह्या पासत तुमचे जाणवेच्या कामार बांदूंक जागी रावा. जेजू क्रिस्त प्रत्येक जावचे वेळी तुमकां लाभूंक आसा त्या कुरपे देण्याचेर तुमी बरवसो परिपूर्ण दवरा. विधेय भुरगीं तुमी आदी तुमच्या नेनारपणाच्या दिसांनी केल्ले परी तुमच्या वायट होडणा प्रकार तुमी चलनाकात. बागार तुमकां आपोवणें दिल्लो देव जशें भाग्यवान तशें तुमी सर तुमच्या चालयेंत भाग्यवान जाया. पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा हांव भाग्यवान देखून तुमी भाग्यवान जायचे. देवाचे उतार हे देवाचे होडुका. सर्वेस्पोरान आपली सडवण कळी केल्या. सर्वेस्पुराक एक नवे गीत गाया कित्याक ताणें केल्यान विचित्रा. ताच्या उजव्या हातान आनी पवित्र बावळ्यान जंय ताणें आपणायला. सर्वेस्पोरान आपली सडवण कळी केल्या. सर्वेस्पुरान आपली सडवण कळीत केल्या. जनांगा उजीर आपली नीत ताणें उगडल्या. इस्रायेलाच्या घराण्या थंय ताका आसलेल्या. विश्वासी मोगोसो ताणें उगडास काडला. सर्वेस्पोरान आपली सडवण कळी केल्या. प्रितुमेर शिकांशीक आसलेल्या लोकांक आमच्या देवाची सडवण देखल्या. सर्व निवास्यानो सर्वेस्पुराक जय जय म्हणा. उल्हासान गितां गावून ताका हरसिया. सर्वेस्पोरान आपली सडवण कळी केल्या. सर्वेस्पोरान आपली सडवण कळी केल्या. Alleluia, Alleluia, Alleluia,
हालेलुया हरसिल्लो जावं बाप सर्गाने संसाराचो धनी ताणे सर्गींच्या राजाचे गुट ल्हानांक उगडल्या हालेलुया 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 सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सवे आसो मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या तितल्यार पेद्रून म्हणलें आमी पळय सगळें सांडून तुजो पाटलाव केला ताका जेजून जाप दिली सतत हांव तुमकां सांगतां कोणी म्हजे पासत आनी सुवार्ते पासत आपलें घरदार आवय बापायक भावा भयणींक भुरग्यां बाळांक भयण बाट सांडीत जाल्यार तो ह्या काळांत 100 वांट्यांनी चड घरां भाव भयणी आवय भुरगीं भयण बाट जोन घेतलो सांगातास दगदणी ताका सुख आशिना आनी मुखल्या काळांत ताका सासणांचें जिवीत मेळटलें पूण साबार जण जे पयले आसात ते निमाणे जातले आनी जे निमाणे आसात ते पयले जातले देवाचें उतर हें क्रिस्तांतय म्हज्या प्रितीच्या भावांनो आनी भयणींनो आयच्या सगळ्या दिसा देवाचे कृपे विशांत आमी नियाळ करनासांव देवाची कृपा आमकां कितली गरजेची गी म्हणून आमी आराधना वेळार नियाळ केलो आतां आमी आयकल्लीं ती वाचपाय वस विशय मुखारसून व्हरतात आनी ह्याच विशयाचेर आमचें गुमान सडीत आमी दिवंक आनी सडीत ध्यान आनी नियाळ करूंक आमकां आपोवणें दितात आमी पळयता मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो आयच्या पयल्या वाचपांत जें काडलां सान पेद्रूच्या पयल्या पत्रांतावन दुसऱ्या पॅराग्राफांत सान पेद्रू अशें म्हणटा ह्या पासत तुमचे जणवयाचें कामार बांदून जागी रावा जेजू क्रिस्त प्रत्यक्ष जावचे वेळी तुमकां लाभोवंक आसा त्या कृपे देण्यांचेर तुमचो भरवोसो परिपूर्ण दवरा विधेय भुरगीं तुमी आदी तुमच्या ज्ञानार्पणाच्या दिसांनी केल्ले परी तुमच्या वायट वडण्या प्रकार तुमी सलानाकांत भगार तुमकां आपोवणें दिल्लो देव जशें भाग्यवंत तशें तुमी सर तुमचे सालींत भाग्यवंत जाया मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो हांगासर ह्या पयल्या वाचपांत सान पेद्रू जें आपोवणें जेजून आमकां सुवार्तेंत दिल्लें जें आपोवणें देवान आमकां पोरण्या सोल्यांत दिल्लें त्या आपोवण्याचो आमकां परत तो उगडास काडटा तें आपोवणें कितें गे म्हळ्यार आमी भाग्यवंत जावचें आमी भाग्यवंत जावचें जेजूनच आमकां सांगलेलें आसा जसो बाप तुमचो भाग्यवंतगी जसो बाप संपूर्णगी तशेंच तुमी संपूर्ण जावंक जाय तुमी भाग्यवंत जावंक जाय परत जेजूचें उतरां जेजू
ताच्या शिसांक शिकोवन दिता आनी म्हणटा शिसान आपल्या मेस्त्री सारकें जाल्यार पुरो आमकां मेस्त्रीच्याकी वर्ती जावंक जायना आमचें आपोवणें कितें म्हळ्यार मेस्त्री सारकें आमी जावचें आमचो मेस्त्री कोण आमचो जेजू आनी त्या देखून ताचे परी जावचें ताचे सारकी आमी जावचें मगळ भावानो आनी भयणीनो भाग्यवंत जावचें म्हळ्यार हेंच भाग्यवंताक भाग्यवंत जिणेक मेळ्ळें आपोवणें हेंच तें कितें म्हळ्यार आमचें तें क्रिस्ताचें रूप आमी हाडचें क्रिस्ताचें सारकें आमी हाडचें मगळ भावानो आनी भयणीनो सांत थॉमस अक्विनस म्हणलो भोव फामाद देव शास्त्री आसा आनी तो अशें म्हणटा तो म्हणटा कितें म्हळ्यार आमकां हर एकल्यांकी तो म्हणटा आमकां हर एकल्यांकी एक कॅपॅसिटी आसा देवान ही कॅपॅसिटी जण एकल्याक दिल्या ती कितें म्हळ्यार जेजू सारकी जावंक जेजू सारकी जावंक हे कॅपॅसिटींत आमी हर एकल्यांनी जेजू सारकी जावयेत म्हणून तो आमकां सांगता पूण जायते फावटी कितें जाता की म्हळ्यार मगळ भावान आनी भयणीनो ही कॅपॅसिटी आमचें तें आसा म्हणलें तें वळखून घेवंक आमी चुकता तितलें मात्र न्हय ती कॅपॅसिटी आमचें तें आसा म्हणलें तें सत स्विकार करूंक आमी जायते फावटी फाटीं सरता कित्याक फाटीं सरता गे म्हळ्यार ही कॅपॅसिटी आमकां आसा म्हूण कळ्ळेंच ही कॅपॅसिटी आमचे तावन कितें गे डिमांड करता समजलें गे आमकां आमचे तावन डिमांड करता आमचे तावन विचारता आनी तें विचारूंक तें विचारलेलें आमकां दिवंक नाका देखून आमी थोड्या संगतींक थोड्या अस्कतकायेक आनी थोड्या आमच्या बोलोवण्यांक आमी इतलें होंदोन रावसांव गे इतलें एक्कस्टम्ड आमी जाल्या गे ताचे तावन देव आमकां भायर येवंक आपयता आनी आमकां भायर येवंक नाका देखून ती कॅपॅसिटी आमचें तें आसा ती कॅपॅसिटी आमकां देव दिता म्हणलें सत वळखून घेवंक आमकां नाका थोडे फावटी आमी पळयता भुरगीं हॉस्टेलांत रावंक आयकनात आवय बापाय म्हणटात अळे हें आमचें भुरगें घरा आसल्यार कांय शिकना त्या देखून ताका हॉस्टेलांत आमी दवरया आनी तें सिस्टरांचें हॉस्टेल म्हणटा आसतना थोडे फावटी भुरगीं आनीक चड बी येतात थंय स्ट्रिक्ट थंयसर टायमांक उठाचें थंयसर टायमांक शिकाचें आनी थंयसर टायमांक खेळाचें टायमांक एक्टिविटीज आमी करीचे कितें हॉस्टेल लायफ डिमांड्स फ्रॉम यू ह्या भुरग्याक कितें म्हळ्यार ते डिमांड हॉस्टेल लायफान विचारचे तसले डिमांड ताका दिवंक नाका ताका कितें जायचें ताका घरांत रावोन बिंदास जियेचें सकाळीं 8 वरांक उठाचें मौन जाता आसतना भितर येवन डब्बे उस्तून हें बिस्कीट घे तें बिस्कीट घे आनी कितें घे खायचें आनी कोणी भुरगीं आपयल्यार तांच्या फाटल्यान खेळोंक वचाचें शिकप नाका मोबायल घरांत आसल्यार पावता त्या देखून तांतून पळयचे रिल्स पळयचे त्या देखून असलें जिवीत ताका जियोंक जाय जे देखून सडीत डिमांड करचें जिवीत जियोंक ताका नाका देखून तें कितें करता मम्मी हांव हॉस्टेलांत रावना
हांव हॉस्टेलांत रावना हांव घरांत रावतां तशेंच म्हाका बाबान आनी भयणीनो आमकां ती कॅपॅसिटी देवान भाग्यवंत जावची त्या जेजू सारके जावची आमचें तें घाल्या आमकां तो दिता ती कॅपॅसिटी आनी ही कॅपॅसिटी आमचे तो डिमांड करता ते आमकां दिवंक नाका देखून आमी कितें करता जायते फावटी ही कॅपॅसिटी आमचे थंय आसा म्हळ्यार वळखून घेना एक ताचे उपरांत कितें म्हळ्यार जेजू लागीं येवन ती कृपा आमी मागना वी डोंट वॉन्ट टू प्रे वी डोंट वॉन्ट टू लिसन टू द वर्ड ऑफ गॉड कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर आयकता आसतना मागता आसतना तुका कळटा तुका अंतस्करणान कळटा देर इज समथींग रॉंग इन यू तें तुवें सारकें करीचें हें तुवें सारकें करीचें तें सारकें केल्यार तुवें पयल्याच्या बरें जियोंक जायना यू शूड बिकम अ न्यू पर्सन ऑल टुगेदर आनी त्या देखून तें डिमांड फुलफील करूंक तुका नाका त्या देखून तूं कितें करताय तूं तुज्या कुशा प्रमाणे तूं जियेताय त्या देखून म्हाका बाबानो आनी भयणीनो हांगासर आमी समजूंक जाय देव आमकां तसल्याक परिपूर्णतेक तसल्याक भाग्यवंत जिणेक तो आपयता ती कॅपॅसिटी आमकां तो दिता ही कॅपॅसिटेट्स आस पूण जायते फावटी आमकां तें करूंक नाका आमी पळयता म्हाका बाबान आनी भयणीनो आयच्या सुवार्थेच्या पयलीं आमी कितें वाचता म्हळ्यार आज हांवें जें आराधना वेळार सांगिल्लें तें आमी वाचता तरणाटो येता ग्रेस तरणाटो आनी म्हणटा सस्नीक जिवीत जोडिची जाल्यार हांवें कितें करीत जाय सगळे उपादेश तो पाळून आसता आनी जेजू म्हणटा जें कितें तुज्या लागीं आसा तें वीक आनी म्हजो पाटलाव कर जेजू कितें गी ताचें तावन डिमांड करता पळया ही डिमांड्स आनी ताका तें डिमांड फुलफील करूंक नाका त्या देखून तो पाटीम येता पळया ताच्या उपरांत आनी एक ग्रूप आसा तो ग्रूप कितें करता गे म्हळ्यार तें डिमांड फुलफील करूंक तयार आसलेलो तो ग्रूप तो कोणाचो ग्रूप तो जेजूच्या शिसांचो ग्रूप आयच्या सुवार्थेंत ते शिस कितें म्हणटात गे पळया त्या शिसां तर्फेन पेद्रू उलयता हर एक फावटी सुवार्थेंत एक्टीव कोणें आसचें पेद्रून कोणा लागीं सवालां विचारलें ताणें जाप दिवची थोडे फावटी क्लासीन ती थोडीं भुरगीं आसतात न्ही गे कोणाय लागीं सवालां विचार आमचे आतां पयलें येतात तूं बस गो तुका न्हय गो तें ताका म्हूण विचारल्यार ताका बेजार जाता कित्याक म्हळ्यार ताका सक्कड सवालांक आन्सर गोत्ता आसतात गोत्तो नासल्यार ताचे हात वयर येतात थोड्या फावटी तशें पेद्रू हांगासर पेद्रू कितें म्हणटा पेद्रू म्हणटा आमी पळय सगळें सांडून तुजो पाटलाव केला जें कितें तुवें आमचे तान विचारलाय जें कितें तूं आमचे तान डिमांड करताय तें आमी दिवंक दिलां आमच्यो दोनी सोडल्यात आमचे कुटुंबादारांक सोडलां सगळ्यांक सोडलां आनी आमी तुजो पाटलाव केला खंयच्याय संवसारी वस्तूंक आमी एटॅच जावं ना जेजू आमकां ताच्या पवित्र ह्या जागपणांत वांटेली करता आमकां सगळ्यांक झराल ह्या जागपणांत वांटो दिला न्ही गे तुमी पोरण्या सोल्ल्याक वसा पोरण्या सोल्ल्यांत कोण ह्या जागी वर्गाचे सांगा लेवीत न्ही गे लेविटिकस न्ही गे लिवायट्स म्हणटा हांव लिवायट्स पळया तांकां कितें करूंक आसलें तांकां आस्त काण घेवंक आसली गे ना तांकां आस्त काण घेवन नासली ताणें सगळ्यांक सांडलें कित्याक म्हळ्यार आमी पळयता देव तांकां कितें करता गे कितें सांगता गे म्हळ्यार जीं कोण बंब्या पुजा करतात पळया जीं कोण वासरांक पुजा करतात तांकां सगळ्यांक नाश करूंक ताणें सांगलें आनी लेवीत तशें करूंक फुडें सरता आसतना ताच्या कुटुंबांची सयत जावं पर्यंत ताचे आवय बापाय सयत तशें जाल्यार बंब्या पुजांक वळख जाल्ली थंयसर आसली पूण हे लेवीत कितें करतात जेजूची देवाची आज्ञा ते पाळतात आनी तांच्या लक्षिल्यांक सयत ते नाश करतात पळया आनी आस्त पास्त कितेंय ते काण घेनात बदलाक तांची सगळी आस्त तांचें ट्रेजर कोण गे म्हळ्यार देव म्हणून ते वळखून घेतात आनी हांगासर म्हाका भावान भयणीनो
हे जेजूचे शिष्य कितें करता सगळें सांगतात आनी देवच आमची आस्त देवच आमची आस्त अशें लेखून ते जेजूचो पाटलाव करूंक वेतात. केदाळा मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमी दुसऱ्या संगतींत भायर येता आनी देवाकच आमची आस्त जावन आमी घेता तेन्ना देव आमकां ताचे कृपेन भरता आनी कृपा आमकां देवान आमचें तावन विचारचें देवान आमचें तावन डिमांड करचें तें आमकां दिवंक जाता. केदाळा देवान आमचें तावन विचारचें आमी दिता गे तो वेळ आमी पवित्र जाता तो वेळ आमी भाग्यवंत जाता तो वेळ आमचें जिवीत देवान आपयलेल्या त्या आपोवण्यांक सरी जाल्लें जिवीत जाता. अखेर फुडें जेजू त्या शिसांक म्हणटा पळय तो म्हणटा सतत हांव तुमकां सांगता कोणीय म्हजे पासत आनी सुवार्ते पासत आपलें घर धर आवय बापायक भाय भयणींक भुरग्यां बाळांक भयण भाट सांडीत जाल्यार तो ह्या काळांत 100 वांट्यांनी चड घरां भाव भयणी आवय बापाय आवय भुरगीं भयण भाट जोवन घेतलो सांगात आसता दगदणी सुख आशिना दगदणी आसतलीच मुखारसून तो म्हणटा तितल्यारच रावना तो म्हणटा मुखल्या काळांत ताका सासणांचें जिवीत मेळटलें तो बाचाव जातलो तो देवा तें एक व्हरतलो. त्या देखून मोगाळ भावान आनी भयणीनो देवान तुजें तावन विचारचें तूं केदाळा कुशेपणान तूं दिताय तुजें सक्तेन तें दिवंक जायना ती कृपा मागोवन ते कृपेन तूं दिताय तेन्ना तुका मेळचें तें इनाम सर्गींचें राज. मोगाळ भावान आनी भयणीनो ह्या पुंतळार आमी आसा प्रस्तावनांत हांवें सांगलें सांतांतून ह्या पुंतळाचो पात्रून कशें ह्या संवसारी संगतींक बुलानासतना ताका चिटकोवन रावनासतना कशें देवान ताचें तावन आशिल्लें ताणें दिलें गे आनी ह्या खातीर पळया अजून तो कितलो शक्तिवंत न्ही गे अजून सांतांतून कितलो शक्तिवंत ताच्या नांवान आमी हांगासर आसा पळया ताच्या नांवान आज कितल्या इगर्जांनी कितल्या जाग्यांनी नव्यान चलता त्या देवा एकल्या गत ह्या सगळ्या संवसारांत पळया जेजून ताचें हांव डिमांड केल्लें ताणें दिंक नातलें जाल्यार आज ताचें नांव उरतें गे तें आळवून वेतें कोण ना पळया तो अजून राजवट चलयता अजून तो असर्यां करता ताचे विनवणेन कितलें आजापान जाता ताचो अर्थ कितें गे म्हळ्यार तो सर्गार आसा म्हणून अर्थ सर्गेंच्या ससनाच्या जिवितांत आसा म्हणून अर्थ तो थंय तावन ताचे विनवणे मुखांत अद्भुतां चलयता आनी त्या खातीर तें सर्गेंचें रास ताका फावो जाला. ताच्या सांगाता आमी वेचाक ही वाट आमकां आज जेजू क्रिस्त दाखयता आनी तोय आमकां जें कितें आमचें तावन आशेता आमचें तावन डिमांड करता तें आमी दिवंक तो आमकां आपयता आनी आदार दिता. तर मोगाळ भावान आनी भयणीनो हें मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना आमची ती कॅपॅसिटी आनी कृपे वरवीं आमी करूंक शकचें तें असाधारण संगती ह्या विशयांत आमी नियाळ करया हें विश्वासां हें फातेव्या आनी आमी फुडें या भाग्यवंतजीनी जियेया आनी तें सर्गेंचें राज आमचें करून घेवया. भेटयता बाबा तुका जिणे किरकोळ हे आमचे ओपून दिता आज तुका देणे उंड्या वायनाचे भेटयता बाबा तुका जिणे उगोळ हे आमचे ओपून दिता आज तुका सर्वेस्पोरा सृष्टी रचणारा भेटयता आमकां तुका सर्वेस्पोरा देण तारा थंय ओपून दी आमकां सर्वेस्पोरा सृष्टी रचणारा भेटयता आमकां तुका
सर्वेस्परा देव तारा भयंगुट गे आमकां उंड्या वायनाचे भेटयता बापा तुका जिणे किरकोळ हे आमचे ओपून दिता आज तुका म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पळय सभेच्या दावा सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्गेंच्या बापा तुजी महिमा परगटूंक पवित्र आत्म्यान भाग्यवंत पदवाच्या अंतोनीची मोत उजवाडायली. त्याच पवित्र आत्म्यान धाडून आमी संभ्रमतां त्या गुटांची चड आनी चड आमकां वळख दी. ताच्या आदारान तांतूं फावो त्या मनान वांटो घेवं आनी दिसपडते जिणयेन तांचो फळ काडून हेरांक बाबरताचो उजवाड दिवंक आमकां आधार दी. तुज्या पुता जेजूचे नांवें आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी सासणांच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पदवाचो सांतांतोन तुज्या भक्ताच्या मनाक हो दीस संभ्रम तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचे पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकोवण आमचे गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्यांच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. तूं सर्गी तुका जय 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 जय. ओ सर्गी तुका जय जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. ओ सर्गी तुका जय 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 जय. ओ सर्गी तुका जय जय जय. बापा करोस तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणांची झर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसंकवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परीत जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत
पातकांच्या बक्षाणे मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें बरो उतेलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्था सोगूट परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरता तुझे पुन जीवन तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही अत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमच्या सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे भगवंत बापा, जेराल्ड आयझक आमचे गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनः जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत बेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव क्वार मुरये देवाचे मेळ सांगाती भगवंत जुझे तिचो पती भगवंत धर्मदत्ता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्व पदवेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनांच्या ससना. आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनांत धरून ताणस शिकयलेलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचे पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका पण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गेंचें भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटाय. कित्याक राजोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनांच्या ससनांक. आमेन. सोम्यांची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसूं. तुमच्या सव्या आसूं. एकामेकाक शांती दियात. संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळिये
पाप काढतेले आमची काकूट कर देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान तिने जावन सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवन ना पण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली सर्गीचे पोषणात मी जिणयेचे देवीडांता कमोगाने कावचे ती सोन्या देणे तुझे सोन्या देखा सर्गीचे पोषणात मी जिणयेचे देवीडांता कमोगा निकावचे ती सोन्या देणे तुझे जिवितासो उंडो तुमका हांव दिता सासणीक जिविता तुमका हांव आपुलता जिवितासो उंडो तुमका हांव दिता सासणीक जिविता तुमका हांव आपुलता गिया गया अमजया सर्गीचे मान्ना खाऊन दादो जया गिया गया अमर जया सर्गीचे मान्ना खाऊन दादो जया सोया दिखाण सर्गीचे पोषणात मी जिणयेचे देवीडांता कमोगा निकावचे ती सौम्या देणे तुझे प्रार्थुया देव आमच्या सर्गेंच्या बापा जेजू आमचो जिवो उंडो ताचे वरवीं तूं आमकां पोसताय तो आमचो गुरू ताचे शीस आमकां करून तो शिकयता तें सगळें सत आमचे जिणेंत मानून घेवंक आनी प्रिती मोगाच्या करण्यानी तें पाळूंक आमकां कृपा दी म्हण भाग्यवंत पद्वाच्या आंतोनीच्या 9व्या दिसा आमी तुज्या लागीं विश्वासान मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सोवे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार केरेकट्टे सांत आंतोनीच्या पुण्यशताक आयिल्ल्या तुमकां सांत आंतोनीच्या सर भक्तिकांक ह्या पुंतळाक मोगाचो स्वागत ह्या पुंतळाक सुमार 350 ते 400 वर्सांचें चरित्र आसा तो वळतावन ह्या दिसा वरेग ह्या पुंतळार सांत आंतोनीचें भक्तीपण वाडलां मात्र न्हय ताचे विणवणे मुखांतर देवाचीं जायतीं व्हड कृत्यां ताच्या भक्तिकांनी ह्या पुंतळार येवन मागलेल्या सो फळ जावन अनुभव केल्यांत आयच्या दिसा ह्या पुंतळाक तुमची तेसावां तुमचे विनवण्यो घेवन तुमी आसात
सांत आंतोन तुमचे पसत निरंतरी त्या देवा लागीं विनंती करून दी आनी तुमच्याय जिवितांत ताचे विनवणेन देवाचें व्हड कृत्यां जावं दी म्हणून हांव मागतां आनी म्हज्या दिसपट्ट्या मागण्यांत तुमचे पसत तुमच्या इराद्यां पसत तुमच्या गरजां पसत मागतलो म्हणून म्हजी मागणी तुमकां हांव बसयतां. ह्या पुणशतांत हर एका मंगळारा सांत आंतोनीची नोवेनां सांत नोवेनाच्या दिसा सकाळीं 10 वरार पवित्र सक्रामेंताचें आराधन 11 वरार मीस उपरांत नोवेन आनी आयलेल्या भक्तिकांक जेवण. हर एका आयतारा सकाळीं 10:30 वरार हांगासर मीस आसा. हप्त्या मदें पोंतळाक येवंक असाध्य जाल्ल्यान ह्या आयताराच्या मिसांत भाग घेवंक अवकाश आसा. ह्या पुणशतांत भक्तिकांक हेर सवाय मेळटा. भुरग्यांक वांजेल रजार, कुटुंबांचेर वांजेल रजार, आत्मीक समलोचन आनी कुमसारां ही सेवा हेर दिसांनी गरज आसलेल्यांनी फोना मुखांतर सुरवेरेस कळोवन येवच्याक विनंती. हप्त्या मदें कुटुंबा समेत ह्या पंगड जावन येतेल्यांक मिसाची गरज आसा जाल्यार जोगते मांडावळ आमी घालतल्या अशें येतेल्यांनी सुरवेरेस आमकां कळोवचें. ह्या पुणशतांत धार्मीक वस्तूंचें सुसज्जीत स्टॉल आसा. पवित्र उदक, तेल, दुंप, कोंता, बेंतिन्यो, सांत आंतोनीच्यो ल्हान व्हडी माज्यो, जेजूची सुवार्ता बूक, बायबल, वाती आनी हेर जायत्यो वस्तू हांगासर मेळटात. खंयच्याय धार्मीक वस्तूंची गरज आसा जाल्यार मिसा उपरांत स्टॉलाक भेट दिवयेत. कोणायक मिसां दिवंक आसा जाल्यार दफ्तरांत मिसां घेता. नोवेनाच्या आनी हेर दिसाच्या मिसाक तास रुपये 300, नोवेनाच्या दिसा मुर्दम मीस दिवचें जाल्यार तास रुपये 500. हर एका मंगळारा भक्तिकांत दिवच्या जेवणाक प्रयोजक रावोवंक अवकाश आसा. रुपये 8000 दिवन एका दिसाच्या जेवणाक प्रयोजक रावयेत. तुमच्या तांके प्रमाणे ताच्याक चड या उणें दिवन ह्या जेवणा बाबतींत आधार दिवयेत. ह्या पुणशतांत अभिवृद्धीची जायतीं योजना हातीन घेवचें चिंताप आसा. ह्या योजना पैकी आमी हातीन धरिल्लें पयलें योजना आसा निर्गतिकांचो आसरो. हें योजन पंथा पावन सुमार 60 निर्गतिकांक फंक्याक वस्ती आनी जेवण दिवंक आमी आशेता. आमी हात धरिल्लें काकुळतीचें हें वर्तें काम पंथा पावंक तुमचे कुमकेचो हात आमकां गरज आसा. तुमचें दान ल्हान या व्हड दफ्तरांत आमी तें मोगान घेता. ह्या योजनेचो विवर आटापचे मानावी पत्रांय स्टॉलांत तशेंच दफ्तरांत मेळटात. तो विवर तुमी तांतूं घेवयेत आनी ती हेरांक दिवन हेरां तावन ह्या योजनांक आमकां दान मेळचें बरें तुमी आधार दिवयेत. आयच्या दिसा देवस्तुतेक आधार दिल्ल्यांचो हांव उपकार भोवरतां. प्रमुख जावन संगीत दिल्ल्या लॉयड रिबेर गंगोळ्ळी असो उपकार भोवरतां. ताका देव बरें करूं. जुनाच्या 13 तारीखेर ह्या पोंतळार ह्या पवित्र जाग्यार सांत आंतोनीची दाबाजीक वार्षिक परब आमी आचरण करता. मिसाचें बलिदान सकाळीं 10:30 वरार उडपी दियेसीजचो गवळी भोवमानादीक अदीक मानादीक दोतोर जेराल्डायझो क्लोब भेटयतात. 10 वरार आमी मानांची वार्त दिता मुर्दम दिल्ल्यांक तशेंच दानीक. सांजेर 4 वरार आराधन आसा आनी सांगाता मिसाचें बलिदान आसा. आनी हें शिवमोग्गा दियेसीजचो बाप स्टीवन डेसा सोलून व्हरता. ह्या फेस्ताक तुमच्या तुमी कुटुंबा समेत येवच्याक तुमकां हांव मोगाचें आपोवणें दितां. ह्या फेस्ता विशांतलोय विवर आटापची पत्रां लिफलेट्सांय वयर सोडून येवच्या एंट्रन्सा कुशीन दवरलेलीं आसात. दायकन ती तुमी घेयात आनी तुमकां सडीत गरज आसा जाल्यार तुमी व्हरात आनी हेरांकी दियात. आनी अशें ह्या फेस्ता विशांतली खबर हर एकल्याक मेळच्या बरें पळयात. तशेंच ह्या फेस्ता विशांतलो प्रोमो व्हिडियो वॉट्सॅपांत आनी फेसबुकार तुमकां मेळटलो. जर तुमकां मेळटा जाल्यार दायकन हेरां लागीं तो शेअर करा, वांटून घेया आनी अशें ह्या फेस्ताची माहेत हेरांक पावोवच्यांत आमकां आदार दिया. ह्या हप्त्यांत जेवणांत तशेंच अभिवृद्धीच्या कार्यांक दान दिल्ल्यांची नांवां हे पर्यासांत नांवां वाचून जाल्ल्यांच दानियांनी मुखार येवचें आनी आमच्या मनाचो गुर्त जावन आमचे तावन वात घेवची. तुमकां सर्वांक परत देव बरें करूं. आमी समजतां उबी रावया. नोवेनाचें गीत आमी गावया. ये तर जागी तुका
ajapa able marang sukan vara sartaच्या नावान पडता कोडा पिडे बरे जाता दर्यां सांगलें तो फरमायता आंगल्या पांगल्यांक बेऱ्यांक पावता कितें सांडल्यार दाखोवन दिता ल्हाना व्हडांक धाडटा. पान नंबर 16 नव्याचे मागणे आम्ही सांगता भक्तीपणे आणि विश्वासपणे म्हणया. हे वर्त्या संता सांत आंतोनी तुझ्या मागण्या वरवीं मोन सूख अनवरां देंवसार आणि सर तरांची वासाची पिडा पयस सरता म्हूण उगडास कर. तुझ्या मारिफात पिडेस्तां भलायकी मेळटा. उसांबळ दर्ये तण जातात. बंदिवानाचे संकले तुटून पडतात. तोंटे उठोवन चलतात. कुरडे पळयतात. केपे आयकतात. मने उलयतात. भायर पडिल्ले वस्तू मेळटात. ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपाय ग्रास पयस जातात आनी आमच्या सर गरजांत पावताय. सर पात्यांनी तुजें दवन तुजे कुमाक आमी मागता. इतले व्हडे आशेन आमी मागता तें सर आमकां जोड दिवन तुझे पदवे संसाराक दाखय. आमेन. पान नंबर 18 केरेकट्टेच्या सांत आंतोनीक मागणे. हे केरेकट्टेच्या असऱ्या घरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुझ्या असऱ्या मारिफात तुझे मजत मागून ह्या पुनशताक आयिल्ल्या सर भक्तिकांत पावताय. तांचे मागणे आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय. सबार जाती खातीरचो लोक येवन तुजे लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजां पावताय. देवान तुका दिल्या सबार देण्या पैकी असऱ्यांचे देणे विशेष. ह्या असऱ्यांच्या सक्तेन आमच्या सर कुडी आत्म्याच्या गरजां पाव म्हूण तुजे लागीं कलतेपणे मागता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, सांत आंतोनीचे विनवणेन जायते उपकार भक्तिकांक फावो जाल्ले आसात. काम मेळिल्लें आसा. बोरवेलांत उदक मेळिल्लें आसा. भुरग्यांचे देणे लाभलेले आसा. बरी सैरीक मेळिल्ली आसा. फ्लॅट काण घेवंक फावो जाल्लेले आसा. घर बांदूंक आनी कार वेहिकल काण घेवंक फावो जाल्लेले आसा. भुरग्यांक 10वेच्या आनी सेकंड PUCच्या परिक्षेंत बरें रिजल्ट आयिल्लें आसा. आनी अशें जायते उपकार सांत आंतोनीच्या मजतीन आमकां मेळिल्ले आसात. ह्या पासत सांत आंतोनीचो उपकार भोवडया आनी सांत आंतोनीची विनवणी मानून घेवन आमकां दिल्ल्या आदारा खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया. हो ताचो आदार आजून आमकां मेळटा. आनीकय व्हड तरान मेळटा. ह्या सभावर्तान आमची गरजोय आमची मागणी ताचे समोरांत आमी दवरया. बरी भलायकी मेळोवंक, स्वंत घराचें सपन जारी जावंक, जिणेंत सेटल जावंक, बँक लोन आनी इतर रिणां फारीक जावंक, घरांत उदरगती जावंक, रेल्वे खात्यांत काम मेळोवंक, बरे कंपन्यांत काम मेळोवंक, काजार आनी कुटुंबा जिविताचेर बेसांवां पडोवंक, घरच्या विशयांत कुटुंबाच्या सान्यांनी एक जावंक, गव्हर्मेंट काम जावंक, शिकोवंक बरी मत मेळोवंक, 2 कुटुंबां मदली सूख समजोनी पयस वचोवंक, जागो विकच्याक गरज आसचें दस्तावेजां तालूक ऑफिसांत मेळोवंक, शुगर, कोलेस्ट्रॉल, थायरॉयड, लिव्हर समस्ये नॉर्मल जावंक, भुरग्यांनी वडिलांक विधेय जावंक, नव्या घराचें काम बऱ्यान जावंक, मायग्रेन गूण जावंक, राग उणो जावंक, घराचें लायसन्स बेगीन मेळोवंक, गोमट्यांतलें सामकळ झडोवन वचोवंक, भुरग्यांचें बें पयस वचोवंक, गांठी दूख गोमटी दूख गूण जावंक, भायर दिल्लें रीण पाटी मेळोवंक, इस्रायलांत बरीं कामां मेळोवंक आनी कामांत भद्रती मेळोवंक, बस्साचें बिझनेस बऱ्यान जावंक, कंपनीचे पयशे बेगीन मेळोवंक, 2 कुटुंबां मदलो राग उणो जावन उलोवणें सुरू करूंक, काळजांत आसो बुराक सारको जावंक, मुखलें शिकाप बरें जावंक, परगांवांत बरें काम मेळोवंक, सुखी एकल्यान केल्ल्यो त्यो उक्ताडाक येवंक, PBBSc पास जावंक, युरोपाचें विजा प्रोसेसींग बेगीन जावन विजा मेळोवंक, हातापायांच्या नाक्षेंनी जावंचे फंगस गूण जावंक, तवळ तवळ शेल जावन काफा जावंचो समस्या गूण जावंक,
बरी सैरीक मेळोवंक भुरग्याचे देणे फावो जावंक बरो सरकार विंसून येवंक कामा लागीं आसचे सगळे समस्या परिहार जावंक बऱ्या इस्कॉलांत एडमिशन जावंक काळजांत आसचे ब्लॉक्स क्लियर जावंक एलर्जी हात पांय आनी बावळे दूख गूण जावंक भलायकेवंत भुरग्याक जल्म दिवंक लेक्चरराचें काम मेळोवंक डिप्लोमा परीक्षा क्लियर जावंक डिमेन्शिया पिडा बरी जावंक बैला गांवांत काम मेळोवंक दिल्ले पयशे फाटी मेळोवंक शिकिल्लें काम मेळोवंक आनी घरा एकल्यान बड्याच्या घरांत ताच्या स्वंत घराक फाटी येवंक आर्थरायटीस पिडा गूण जावंक हातीन धरलें काम यशस्वी जावंक ब्रेस्ट लंप वसोवंक काजाराचें कार्य बऱ्यान जावन बरें काजारे जिवीत जियोवंक बायल्या गांवांक वेचें पैण बऱ्यान जावंक थायरॉयड समस्या गूण जावंक घरांत सदांच शांत समाधान एकवट आसूंक घराक मारोग जावंक वाट जावंक पियेवण्याच्या समस्यांत सुटका मेळोवंक परीक्षेंत बरे अंक मेळोवंक कोंकणी गूण जावंक स्ट्रोक गूण जावन हातापांयांक बळ मेळोवंक बेम पयस वसोवंक आर्थीक अडचणी पयस वसोवंक इंटरव्यू यशस्वीन फुड करूंक भलायकी संबंदी आसच्या जायत्या समस्यांतले भायर येवंक मॅथ्स सब्जेक्ट शिकोवंक सुलभ जावंक प्रमोशन मेळोवंक जिणेंत आसच्या समस्यांत सुटका मेळोवंक पायल्स शुगर गूण जावंक घरा वचूंक वाट मेळोवंक स्वंत बिझनेस करूंक वाट उक्ते जावंक परगांवांत आसलेल्यांक रक्षण मेळोवंक ऑस्ट्रेलियाचे शिकपा विजा येवंक माट मंत्रांत सुटका मेळोवंक बड्याच्या घरांत स्वंत घराक येवन आवय बापायचें जतन घेवंक कुटुंबांतल्या सणान बरो याजाक जावंक ब्रेन ट्युमर गूण जावंक घर बऱ्या मोलाक विकून वचोवंक नवो जागो घेवच्याक पयशांची वेवस्था जावंक बांयचें उदक नितळ जावन पियोंक योग्य जावंक ब्रेन कॅन्सर गूण जावंक बिझनेस बरें जावंक शिकपाक पयशांची कुमक मेळोवंक मोबायल एडिक्शनांत सुटका मेळोवंक वेरिकोस वेन्स पिडा गूण जावंक दोळ्यांचे दिश्टीचे समस्या गूण जावंक कोलेस्ट्रॉल उणें जावंक आस्ती संबंदी कोर्ट केस इत्यार्थ जावंक आमाल पियोवणें सिगरेट बिडी सेवन सोडूंक काम बरें करून शिकोवंक बरें फ्लॅट फावो जावंक नर्सिंग एंट्रन्स टेस्ट पास जावंक स्पश्ट उलोवंक जावंक आनी फुडार बरो जावंक ह्या गरजे संगे आमच्या वैयक्तीक गरजो सांत आंतोनीच्या पांयां तळे आमी दवरया ताणें आमचे पसत विनंती करच्याक आनी मागून देवातान व्हरतो आदार ताणें आमकां जोड दिवच्याक आमचे मागणें आमी मुखार सावन व्हरया ह्यो आमच्यो सर गरजो देवा आमच्या बापाच्या पांयां तळीतून दवर तुज्या मोगाळ विनंतेन काकुळदार देवते मागणें स्विकार सुंदी सर कश्टांतले विघ्नांतल्यान वरांतले पिडेशिडेंतले आनी वायटांतले आमकां तो निवारून दी अशें तुजे तान मेळिल्ले उपकारा मारिफात सर पदवेदारा देवाक ताच्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्या महिमा जावं दी आमेन सांत आंतोनी आमा पसत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसणाक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया सर पदवेदारा देवा तूं एकलोच विचित्र आनी आजापां करताय आमी तुजे कडेन परतून मागता तुजो सेवाक सांत आंतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आसता सांबाळली तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखे वरवीं सदां काळ तुका होगलाप दिवं आनी वर्णोवंक आमकां फावो कर आमेन पिडेस्तां खातीर मागया सोम्या जेजू क्रिस्तांत भायर येवन पिडेस्तांक बरी केल्ली सकत आमचे मदें आसच्या जेजूतावन ती भायर येवं दी पिडेस्तांच्या कुडीन ती रिगोवन दी संपूर्ण भलायकी तांकां फावो करून दी भलायकी सदांच सांबाळूंक खंयची पिडा लागीं येनात जाल्यार बरी आमकां आमच्या भुरग्यांक कुटुंबाच्या सद्यांक रक्षण ह्या मुखांत्र मेळोवन दी म्हणून सोम्यांचो आदार मागया पिडेस्तां खातीर मागणी आमी करया सोम्यांचे नांवे आमचो आधार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार सोम्या देनायक आमचे मागणे आनी म्हजी बोब तुजे मुखार पावून दी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सवे आसो प्रार्थुया सर पदवेदार आनी ससन देवा तुजी गुण करचे सकत पिडेस कुडींनी वतून कोसोवच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचे तूं दयाळ दिश्ट घाल सर बांदपासांतले तांकां सोडय मोतीचे आनी कुडीचे सर दूख तांचे तान पयस कर तुज्या गणीत काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्ता पदवाच्या भगिवंत आंतोनीचे प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय
ह्या पुणशेतांत तुज्या दैवीक सहवासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळे मेळ्ळे दादोसकाय तांचे जावन दी. अशें शांती जोडुलीन ती तुजें साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकवणे आनी देखे प्रकार चलोवन तुजो मोग आनी बरेंपण पासारचें करी भक्तिवंतां जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचें भक्तांकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. रेलिकेचो आशिर्वाद घेवंक आमी आयतीं जावया. आमच्यो तकल्यो आमी बागोवया. सुमे जेजू क्रिस्त तुमचे सुमे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. आमेन. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं. आमेन. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं. तुमच्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. आमेन. आनी सर्व पदवेदार देवा बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देवो आनी सदां काल रावो. आमेन. निमाणें गीत आमी गावच्या पयलें आमी सेवंकपेच्या जेवणांचेर देवाचो आशिर्वाद मागया. प्रार्थुया. सर्गेच्या बोमगाळ बापा, आमच्या आत्म्याचें काण जावन पवित्र एवकरिस्ताच्या बलिदाना वेळार तुज्याच पुताचें मांस आनी रगत आमकां तुवें सेवंक दिलें. आमी कुडींनी भलायकेवंत आसाचें म्हूण आशेताय आनी ह्या खातीर ह्या प्रत्वे मुखांतर तूं आमच्या कुडीक गरज आसचें पोषण काणा मुखांतर लाभाशें करताय. ह्या पासून तुका अर्गां दिता आसतना तुज्या उदारपणाचो फळ जावन आयच्या दिसा ह्या पुंतळार हें जेवण सेवंक तुवें आमकां फावो केलां. आमी सेवंकेच्या ह्या जेवणांचेर तुजो कृपेचो आशिर्वाद घाल. आमकां भलायकी दिवचें तसलें, आमची पिडा पयस करचें तसलें जेवण जावन हें बदलूं. हें जेवण उदारपणान आमकां दिवंक कोमोक केल्ल्या दानीचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ज्या बऱ्यापणा खातीर हें जेवण दिलां, या जें बरेंपण आशेवन हें जेवण ताणें दिल्लें आसा तें बरेंपण तांच्या जिणेंत आनिकी तुजे दयेन वाडाशें कर. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजूच्या नांवान. ಆಮೆನ್. ತಮ್ಮ ನಿರಂತರ ಮಧ್ಯಸ್ಥಿಕೆಯಿಂದ ಅಸಂಖ್ಯಾತ ಪವಾಡಗಳ ಮೂಲಕ ನಮ್ಮ ಎಲ್ಲ ಅವಶ್ಯಕತೆಗಳಲ್ಲಿ ಬಲಿಷ್ಠ ಸಹಾಯ ಹಸ್ತವನ್ನು ನೀಡುವ ಪಾದುವಾದ ಸಂತ ಅಂತೋನಿಯವರ ವಾರ್ಷಿಕ ಮಹೋತ್ಸವವು ಭಕ್ತಾದಿಗಳ ಪ್ರೀತಿಪಾತ್ರ ಕೆರೆಕಟ್ಟೆ ಪುಣ್ಯಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ 2024 ಜೂನ್ 13 ಗುರುವಾರದಂದು ಸಂಭ್ರಮ ಸಡಗರದಿಂದ ನೆರವೇರಲಿದೆ. ಅಂದು ಬೆಳಗ್ಗೆ 10:30 ಗಂಟೆಗೆ ಮಹೋತ್ಸವದ ಸಂಭ್ರಮದ ಗಾಯನ ಬಲಿಪೂಜೆಯನ್ನು ಉಡುಪಿ ಧರ್ಮಕ್ಷೇತ್ರದ ಧರ್ಮಾಧ್ಯಕ್ಷರಾದ ಪರಮಪೂಜಾ ಜೆರಾಲ್ಡ್ ಐಸಕ್ ಲೋಬೋರವರು ನೆರವೇರಿಸಲಿರುವರು. ಸಂಜೆ 4 ಗಂಟೆಗೆ ಪರಮ ಪ್ರಸಾದದ ಆರಾಧನೆ, ತದನಂತರ ಶಿವಮೊಗ್ಗ ಧರ್ಮಕ್ಷೇತ್ರದ ವಂದನೀಯ ಸ್ಟೀವನ್ ಡೆಸ್ಸಾರ್ ಅವರು ಕನ್ನಡ ಭಾಷೆಯಲ್ಲಿ ದಿವ್ಯ ಬಲಿಪೂಜೆಯನ್ನು ನೆರವೇರಿಸಲಿರುವರು. ಪುಣ್ಯಕ್ಷೇತ್ರದ ರೆಕ್ಟರಾದ ನಾನು, ವಂದನೀಯ ಸುನಿಲ್ ವೇಗಸ್, ಈ ಮಹೋತ್ಸವಕ್ಕೆ ತಮ್ಮನ್ನು ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಹಾರ್ದಿಕವಾಗಿ ಸ್ವಾಗತಿಸುತ್ತೇನೆ. ಮಹೋತ್ಸವದ ಬಲಿಪೂಜೆಯ ನಂತರ ಆಗಮಿಸಿದ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಭೋಜನದ ವ್ಯವಸ್ಥೆಯನ್ನು ಮಾಡಲಾಗುವುದು. ಪ್ರಿಯರೇ, ತಾವೆಲ್ಲ ಕುಟುಂಬ ಸಮೇತರಾಗಿ ಬನ್ನಿ, ಸಂಭ್ರಮದಲ್ಲಿ ಪಾಲ್ಗೊಳ್ಳಿ. ಪವಾಡ ಪುರುಷ ಸಂತರ ಮಧ್ಯಸ್ಥಿಕೆಯ ಮೂಲಕ ದೇವರಿಂದ ದೊರೆತ ಅಸಂಖ್ಯಾತ ವರಗಳಿಗಾಗಿ ಕೃತಜ್ಞತೆಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸಿ ಕೃತಾರ್ಥರಾಗಿ. ದೇವರು ನಿಮ್ಮನ್ನೆಲ್ಲ ಹೇರಳವಾಗಿ ಆಶೀರ್ವದಿಸಲಿ. तुका संतांतून भोगता तुझी दीग वाटेक उजवाड बावारत्या. तुझ्या पावलांनी सलो क्रिस्ता सारकी जाव, धाड मजत सर्गीतावन बापा. तुझ्या पावलांनी सलो क्रिस्ता सारकी जाव, धाड मजत सर्गीतावन बापा. खऱ्या भावार्थाचो हुशार प्रसंगा
गरजेवंतांक दिलोय ती रासोवादा उतरान बेगीन तूं ओड क्रिस्ता परगटना उर्बादी क्रिस्ताक दिवंक ह्या काळा नमन तुका सांगता पंगोगता तुजी देग वाटेक उजवाड बावारत्या तुझ्या पावलांनी चलो क्रिस्ता सारकी जाव दाण म्हजो सर्गीत हांव बापा तुझ्या पावलांनी चलो क्रिस्ता सारकी जाव दाण म्हजो सर्गीत हांव बापा मोगाळ पुत्रा सोवे हांव पार मोरी आशिर्वाद दिव आमकां जेजूच्या भोव पवित्र काळजां भुरग्यांक तुज्या दी तुजे आशिर्वाद